आमोस प्रवादीच्या पुस्तकांतले मासा दुबळ्यांक पांयां तळा मस्तितले न्हू आनी देशाच्या गरिबांक नांच करूंक सोदतले न्हू हें उतर आयका. तुमी म्हणटात आमी धान्य विकच्याक आमास केदना सरतली, आमी गोव विकऱ्याक घालच्याक साबत केदना सोंपतले, आमी माप उणें करतले आनी मोल चडयतले, फटकिऱ्यो तकड्यो वापरून फसयतले, रुपेन दिवन आमी दुबळ्यांक विकती घेतले आनी वानांची जोडी दिवन गरिबांक विकती घेतले, गोवांची पोल पर्यंत विकून आमी दुडू करतले. त्या दिसा उलयता तो सर्वेस्पर देव. हांव दनपरांच्या वेळार सूर्य पड असो करतलो आनी दिसा उजवाडाक सगळी पृथ्वी काळोखान भरतलो. तुमच्या उत्सवांचे दीस हांव रुदानाचे दीस जायशें करतलो आनी सगळीं तुमची गितां विलापाची गितां जायशीं करतलो. हांव तुमच्या पेंगटाक गोनी बांदतलो आनी तुमच्यो तकल्यो तासून बडक्यो करतलो. एकल्याच पुताच्या मरणा पासून रुदान करतात तसल्या रुदानाचो दीस तो जायसो करतलो आनी बोव कडसणेचो दीस कसो तो सोंपतलो. वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. लोक बुकेतलो पूण जेवणा खाणांक न्हय, लोक तान येतलो पूण उदकाक न्हय. बगार सर्वेस्पराचें उतर आयको. दर्या तावन दर्या पर्यंत ती लोकोन लोकोन वेतली, उत्तरे तावन उदेंती पर्यंत ती भोंवतली. सर्वेस्पराचें उतर ती सोदतली पूण तें तांकां मेळचें ना. देवाचें उतर हें देवाचे वोदुपकार. श्लोक. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. ताची नियमां विश्वासून पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. सगळ्या म्हज्या काळजान तुका हांव सोदिता सां, तुज्या उपदेशांत हांव न्हू पयस सरूंक म्हाका सोडिनाका. श्लोक. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. तुज्या विधी नियमांक आशेवन म्हजो आत्मो सदांच करगता. वय विश्वासीपणाची वाट हांवें विंचून काडल्या. तुजी विधी नियमां म्हज्या दोळ्या मुखार हांवें दवरल्यात. श्लोक. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. पळय, तुज्या उपदेशांक हांव वाशेतां, देखून तुजे निती परमणे म्हाका जिवीत दी. तुज्या उपदेशांक आवंडेवन हांव तोंड सोडटां, उद्गारतां. श्लोक. उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. येया म्हजे सरसी समेस्त तुमी कश्टतले न्हू आनी वजन ववयतले न्हू. हांव तुमकां विशेव दितां म्हणटा सोमी. हालेलुया. सामाते वापरमने जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. थंयसो मुखार चलत वेतां जेजून सुंका काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. मातेव उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या सिसां सवे पंक्तेर बसले. हें फारिजेवनी पळयलें आनी ताच्या सिसां लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुंकागारां आनी पातक्यां सांगता खाता जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया, न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्हय. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ. जेवण आनी ससनाची खुणां.
जेजू सांगता मातेवाचे पयलें जेवण. हें जेवण जेजूकय विशेष, कित्याक पश्चाताप भोगून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. जिणी बदलून घेतल्या थंय सर्गी जावच्या आनंदाची खुणां जेजू आमकां दाखयता. जेजू येदोळसू मनशांच्या केन्या वरवीं चेंचलेलो चिवो मोडचो ना, मिणमिणती वात पालवोवची ना. जेजू नितीसो देव तरी ताची काकूळट आमचे थंय अगणित वांट्यान वाळटा. ह्या काकूळटीचे झरींतलें पियोवन भलायकेवंत जावच्याक आमी तयार आसाचे. सवाल: सोमयाच्या जेवणा वेळी तुका काकूळटीचो अनुभव जाला? निचेव: सोमयाचो दयाळ मोग नियाळता. विनवणी: सदां नीत जिणी नवी करूंक तुजें मार्गदर्शन दी सोम्या. संदेश: जेजूची दयाळाय आनी मोग. आयसो जेजून मातेवाक आपलो सीस जावन विंचचो वा आपोवचो वांजेल आमच्या पापा फ्रांसिसाक प्रेरण दिल्लो म्हणटात. जेजून मातेवाचेर दयाळाय दाखयल्ली आनी ताका आपलो धर्मदूत जावन विंचलो. मातेव धन दिरव्यान ग्रेस्त जाल्लो, पूण जेजूच्या मोगान दुबळो आसलो. जेजून ताजेर दिश्ट घाली, ताका आपयलें आनी मातेव जेजूचो इश्टच जालो. पयशांचे लेख बरोवच्या हातांनी ताणें जेजूची सुवार्ता बरयली. जेजूचो मोग शाश्वत जालो, ताची सुवार्ता शाश्वत जाली, ताचें धर्मदूतपण शाश्वत जालें. आज आमी स्मरण करचो भाग्यवंत आंतोन जकारिया इटेलींतलो एकलो प्रख्यात दाक्तेर आसलो. ताणें 22 वर्सांचेर आपले संवसारी व्याप्तीक पाठ केली. ते जानवयेन याजक जावन दुबळ्यांची आनी मरण पावतल्यांची ताणें गवळीक जतन घेतली. मिलानांत याजकांचो आनी धार्मीक भयणीचो मेळ घडलो. 3 दीस पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 40 घंट्याचें देवासावन सुरवात केलें. हंगेरीची सा एलिझाबेथ राणी पोर्चुगलाच्या राया डेनिसाची पतीन आपल्या रावळेरांत ती दुबळांचो मोग करता, तांची सेवा करता. आपलो दादलो मर्तस आसिसच्या सा फ्रांसिसाचे सेक्युलर फ्रांसिस्कन वर्देन मेळटा. आयच्या तेगाय वर्त्या सांतांची देख आनी प्रेरण आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आपण दितात. बोरीं याजक, धार्मिकां आनी लायिकां जावंक कुरपा लाभता. जवाब: जेजू, आमकां तुजो मोग करूंक शिकय.